me calling for your name. Feel you touching. You take me to a place only we know, away from all the noise and the people. You take me to a place only we know. When I hear your voice, say the word and we'll go. 'Cause darling, when we fall close, I know we can pull through. I just wanna let go of everything but you. 'Cause nothing even matters if it's me you're holding on to. I just wanna let go of everything but you. Everything but you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, dear. Happy birthday to you. From old friends and new, from good friends and true. बापाच्या पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नवी आमन. मोगळा बापा, तुवें फोव केल्या आईच्या ह्या बगीचेचा आणि आपल्या जिवितासोबत तू दीस संभ्रमूक भायर सरता आसता ताचेर तुजी दराड आशिर्वाद आमी मागता. ताणे कडलें हें मेळटलें सफळ जावं दी. आज आजचें कार्यक्रम बऱ्या तरेन जावं दी. तुज्या जिविताचेर तुजें आशिर्वाद घाल म्हणून मागता. प्रत्येक जाण मागता त्या घरच्या सर संध्यांचेर तांचे तुजें आशिर्वाद घाल. आयचें कार्य बऱ्या तरेन जावं दी. कसलेच अडचण नासतना बऱ्या तरेन मुखार वचूं. आयच्या बरेताचेर आनिशाचेर तशेंच आमी सर्वांचेर तुजें आशिर्वाद घाल म्हणून मागता. एक आमचे बाबा एक नमान मरी एक आमकां सर्व घरच्या आल्मा बसत आमी बेटो तुमच्या बाबा सगळ्यांच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज्य केलें तुजें सर्गात जाता तशें संवसारान जावं. नमान मरी के पेंबरलेले समय तुझे संगत आसले आणि तू सुदे बलसदी फॉर एक्सचेंजेस बापा कने पुत्रा कने पवित्र समय दिन वसन गव्यांगी सोम्या दिन वासुया तो बोरो सोम्या दिन वासुया तो बोरो सोम्या दिन वासुया तो बोरो मोगा परिमिता सोकोरो दिन वास्तोलो सोम्या सर्वै काळी वाकंतोलो महिमा संसकाळी रस्तांचो जगानी या संसारी गायामा सर्वांचो सरंगाळी सोम्या दिन वासुया तो बोरो सोम्या दिन वासुया तो बोरो सोम्या दिन वासुया तो बोरो मोगा परिमिता सोकोरो मोगाळ पत्रा सोमे मोगा शिवादी आमकां Set us free by the truth you now bring us. Shine on.
म्हजो जीव मुझे जीवन म्हज्या जिविताचे सोबत एक किरण तू गो म्हजो जीव मुझे जीवन म्हज्या जिविताचे सोबत एक किरण म्हज्या काळजान घडले गाया तू मुझे मुझे आजा मुझे आजा मुझे आजा मुझे आजा Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe. Shikaitu amkam, baritu
There shall be showers of blessings. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessings, showers of blessings we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, send them upon us, O Lord. Grant to us now a refreshing. Come and now honor thy word. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, oh that today they might fall. Now as to God we're confessing, now as on Jesus we call. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops हात धरून तुझो सांभाळतो लो हांव सदा मोगाची भास दिल्ली तुका सदांच पाळतलो हर घडी हर मेटानी तुझो सांगात दिवून तुका विश्वासी रावतलो हो वेंगे
म्हाका कोपांतली पळय तुज्या जिणये पळणार म्हज्या बगलेन तूं रावाच्या बेगीन घेवन म्हाका कोपांतली पळय तुज्या जिणये पळणार म्हज्या बगलेन तूं रावाच्या सोना हांव तुजे विणे उस्वास म्हजो सोंपता पर्यंत तुका सांडचो ना वेळ बदलतलो म्हजो मोग बदलचो ना कितेंच घडूं मोगाचो बान मोडचो ना घेवन म्हाका कोपांतली पळय तुज्या जिणये पळणार म्हज्या बगलेन तूं रावाच्या बेगीन घेवन म्हाका कोपांतली पळय तुज्या जिणये पळणार म्हज्या बगलेन तूं रावाच्या And every pain and gain in sunshine and rain, I'd walk beside you, holding your hand forever, forever. कोपांतली पळय तुज्या जिणये पळणार म्हज्या बगलेन तूं रावाच्या आणि दोन्ही रूपांतरणो जिनी यांच्यात नवो अध्याय प्रारंभ करच्या खातीर तुमी हांगासर ह्या पवित्र देवतंत्राच्या मुखल्या दरवट्या मुखार आसात हो दीस तुमच्या टिमयेच्या तरेतरेच्या पानांनी बाजाराच्या अक्षरांनी बरोवप होतो आनी त्या बाजाराचे अक्षर दुसरो कोणूच न्ही जेजू क्रिस्त कित्याक म्हळ्यार ताचे नांवी आनी ताचे कडेन लग्न करून तुमी दोगांय आयले आसता अख्ख्या पुळी सभेच्या नांवी तुमच्या विकाराच्या नांवी तुमच्या आवय बापायच्या नांवी आमी तुका ह्या देवतंत्राक स्वागत करता आनी बरें मागता तुझ्या अर्गादिता भक्ती नरका बलिदान भेटयता कलत्या मोनान उपकार तुजो आवडता तुजे समोर बापा आमी आयल्या उपकारांसर तुझ्या अर्गादिता भक्ती नरका बलिदान भेटयता कलत्या मोनान उपकार तुजो आवडता पापा तूं आमचो रगणार
आमचो मोगाळ तूं पोसनाय, मोगान आमची जतन तूं घेताय, सर्गी काळान आमकां तूं दादोस करताय. तुजे समोर बापा आमी आयल्या, उपकारांक सर तुज्या अर्घां दिता, भक्तीन अर्घां बलिदान पेटयता, कालच्या मोरान उपकार तुजो भाव उरता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. शांती तुमच्या सोवे आसो. तुमची सोबे आसो. मोगाच्या बाबा बहिणीनो आणि प्रत्येक जावन ऑझिन आणि अनिश काल आमी बागेंत कुटुंबाचे फेस्त केले, जेजू मोरी जुजूचे फेस्त केले, आनीक एका कुटुंबा विशयांत एका बागेंत कुटुंबा विशयांत आमी नियाळले. एक कुटुंब संवसारांत एक मुख्य कण म्हूण आमी म्हणटा, कित्याक कुटुंब देवानच आशिर्वाद गेल्ले एक घटण हें. आज अनिश आनी ऑझिन काजराच्या बेसांत एकवटात आनीक देवाचें बेसांवां सक्रामेंता मुखांत्र ती घेतात. तांचे खातीर आमी मागता आसतना आमी उडास आमी दवरया. एक काजर इगर्जेंत एक साक्रामेंत देवानच जेजूनच उगडलेलो आनी प्रत्येक बेसांव ताचेर ताणें घाल्लें. मोगान एक कोटीत जिणे जियोवन भुरग्यां बाळांक व्हड कर ह्या संवसारांत कुटुंब बांदून हाडूंक. अनिश आनी ऑझिन तुमकां आमी बरें मागता आनी सर देवाचें बेसांव तुमी आशिल्लीं देवोंदीत म्हणून तुमचेर ह्या मिसादवळ आमचे आशा आनी मागणें जावन आसा. मोगाच्या भावा भयणीनो, हर एक जिणी त्या जिणयेक लागून आसात कायदे आनीक आमचे कर्तव्यां, हक्कां आनी कायदे. ते आमी बऱ्या तरेन केल्यार मात्र ही जिणी बरी तरेन जियोंक साध्य जाता. जेजून मांडून हाडिल्ले प्रमाणे इगर्जेच्या शिकवणे प्रमाणे आमी जियेल्यार बरी क्रिस्तांव जावन एक दीस सर्गराजांत एकवटूंक आमकां फावो जाता. तर हे मिसाचें बलिदान आमी भेटूंक आयतें जातना आमी चुकोवन गेल्ल्या सर पातकां खातीर आमी बक्षणे मागया आनी तशेंच जेजू कडेन बरी जिणी जियेता म्हणून ताका आमी उतर दिवया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसोर बेगीन सदांच संवाद मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करो आनी आमची पातकां बगसून आमकां सृश्टीच्या जिविताक पावो. आमेन.
सोमिया काकुटकर सोमिया काकुटकर महिमा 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 देवा उंचगी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर्पद्वेदार देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्यातून वैभवापासून आम्ही तुका वागता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बाबाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाची शेळी तू संसाराची पाप काढताय आमची काकूट कर आमची काकूट कर तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमची मागणी मानून घे त्या पवित्रत्म्या संगती देवा बापाची महिमे जेजू ख्रिस्ता जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थोया सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा आमची मागणी दयेन आयक या तुझ्या भुरग्यांचेर तुझ्या कृपेचो पावस घाल तुझे वेदी मुखार ती लग्नांत एकवटात तशेंच एकामेकाच्या प्रतिमोगान तांकां तीर कर आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सस्ताच्या सस्नाक सांजुआवच्या पयल्या पत्रांतलें वाचप म्हज्या मोगाच्या न्हू आमी एकामेकाचो मोग करुया कित्याक मोग देवातावन येता जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो देवाक तो वळखता पूण मोग करिनातल्यांक देवाची वळखच ना कित्याक देव म्हळ्यार मोग आमकां जिवीत लाभचे खातीर आपल्या एकल्याच पुतान संवसारी दान देवान आपलो मोग आमचे थंय उगडापो केलो मोग हाटाकून आसा आमी देवाचो मोग केल्ल्यान न्हय बगार देवान आमचो मोग केल्यात आनी आमच्या पातकांचे पारीकपण दिवचे खातीर आपल्याच पुताक पाठयल्यात मोगाच्या न्हू देवान आमचो इतलो मोग केलो जाल्यार आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय
कोणी मनशान देवान केन्नाय पळयलो ना, पूण आमी एकामेकाचो मोग करूं जाल्यार देव आमचे थंय रावता आनी ताचो मोग आमचे थंय संपून जाता. देवाचें उतर हें. सर्वेस पोराक दिनवासुया, तो कितलो बरो. मोक्तासो विश्वासी करो, सजनाक पाळचे तसलो. Service pora dinwasuya, to kitlo boro. Moktaso vishwasi karo, sasnak parchit aslo. मोगमोस जावन आसा भोवी, मोग स्वादीक मोलादी. मोग दयाळ सोसनी, मोग दिता जेवी. तोच तो मोग आमच्या सोम्यासो, सर्गीतावनो माळसो. तोच तो मोग आमच्या सोम्यासो, लग्ना बेसा माळसो. Service pora dinwasuya, to kitlo boro. Moktaso vishwasi karo, sasnak parchit aslo. मोग मोसर करिना, मोग बडाय उलयना. मोग पेल्यान केंडिना, मोग सांडून घालिना. तोच तो मोग आमच्या सोम्यासो, सर्गीतावनो माळसो. तोच तो मोग आमच्या सोम्यासो, सुख दुखाना टोसो. Service pora dinwasuya, to kitlo boro. Moktaso vishwasi karo, sasnak parchit aslo. Service pora dinwasuya, to kitlo boro. Moktaso vishwasi karo, sasnak parchit aslo. Alleluia, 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 Alleluia. Moktaso सदांच पाळचो, ससनी जिवीत दिवचो. सर्गी
अधिक सौम्य असो. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवय असो. तुमची सवे असो. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. तवळ जेजून शिसांक म्हळें, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवेंय तुमचो मोग केला. तुमी म्हज्या मोगांत रावा जंय म्हज्या बापाचे उपादेश पाळन ताच्या मोगांत हांव आसां, तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. म्हजो संतोश तुमचे सय आसून तुमचो संतोश भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां. हो म्हजो उपादेश. हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय. देवाचें उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त दई म्हज्या मोगाळ भावनो आनी भयणीनो आनी सड करना आयचो न्हवरो आनीश आनी ओशीन. आमच्या मंगळूरच्या गवळी बापान अदीक मनादीक दोतोर पीटर पॉल सर्डनान एका संदर्भार शर्माव दिल्लो आनी ताचे शर्मावाचे क्लिप व्हिडिओ क्लिप कोणी एकल्यान काडन तें सर्क्युलेट केल्लें. सुमार दिसांच्या पयले सुमार म्हयन्या पयलेंचें तें. आनी एक थोड्या दिसां आदीं 10 दिसां आदीं म्हज्या वॉट्सॅपाक एकल्यान धाडलें. आनी तें धाडलें तें अशें आसलें. तो बिसायब शर्माव दिता आसतना सांगता, घरा आयिल्ल्या तक्षण करकरे पुरपुरे आसल्यार ऑफिसांतच न्हिदया म्हण बरें आसलें. कोण ना म्हण चिंची मनशां आमचे मदें आसात. तशें आसतना आसा तशें स्विकार केलें आनी करचीं मनशां आसा जाल्यार चड उणें तें तुजें चड उणें आसलें म्हजेंच म्हळ्यार तुजी अस्कतगाय म्हजीच कांयच भियेनाका. हांव तुज्या सांगाता आसा म्हणून स्विकार केल्यार ह्या संवसारांत एक मनीस आसल्यार पावता तसली. एकच म्हाका तुका आसा तशें मोगान स्विकार करून अस्कतगायक बोड चुकी नासतना, पातकांत कोंकी नासतना, काळजाक गाय खरी नासतना जर म्हज्यो अस्कतगायो आनी म्हजे सुखी लेखा घालून पट्टी करच्या बदलाक बरेंपण सोदून काडची आनी हांवें तशें करीन जाल्यार तें जावन आसा खरें स्वतंत्र. तें जावन आसा खरें कुटुंब जिवीत. इतलें त्या व्हिडिओर आशिल्लें आनी व्हिडिओ बंद जालो. हांवें सुमार म्हयन्या पयलें तें पळयलें, पूण ह्या फुडें पळयत आसतना म्हाका कितें बरें दिसलें. हांवें तें केलें आनी स्टेटसाचेर घालून सोडलें. पूण कितें म्हाका बरें दिसलें तें घालून सोडलें, कोणीय पळोवन दिता म्हूण. पूण दुसऱ्याच दिसा भितर 4 जाणांनी म्हाका पाटी मॅसेज केली, फादर ताचें ओरिजिनल क्लिप म्हाका डावनलोड करूंक जायना स्टेटसांत जावन, ओरिजिनल क्लिप म्हाका धाडा म्हूण सांगून. हांवें पुरसूत आसतना मागीर तें धाडलें आनी ताणें बरयल्लें, इट एप्लायज सो मच टू मी and to my partner, I can share it with others. Please give me म्हण सांगून. काजार जावन थोडीं वर्सां तांकां जाल्लीं आनी अशें तांकां तें उतरां बरीं दिसलीं. अशें आमी करी जाय आनी करूंक आसा म्हूण सांगून कंडीस जावन तांकां तें भोगिल्लें. भोव बरें. मोगाचें न्हू कंडीस जावन आज आनीश आनी वशीन असल्यास जिविताक सोडधोड करच्या. एकामेका मोग आनी अस्कतगाय आनी पातकां आनी कितें उणेंपण
वांटून घेवच्या जिविताक तुम्ही आज भायर सरल्यात. नवो अध्याय तुम्ही आज सुरू करतात. म्हणून स्वामी डिसेंबर सांगता ऐकले इंट्रोडक्शनाक कालच्या दिसा बागेवन कुटुंबाचे फेस्त आचरण केले आणि थंय जावन खंडीत जावन तुमी जायते शिकून आयल्यात. आज ओनियाळ दिता आसतना पयले उडास येता बागेवन कुटुंब आसा आनी थंयसर मोरी आसा आनी मोरी कितें करता? बरी करता, देवाचे येवजन देवाच्या कुशीक कालती मान घालता. तुम्ही खासदाराक आपयत आसतना वा कोणी आमकां खासदाराक येवन आपयत आसतना वळीक सांगता आसतना पयले सारचे आमी सैरीक कोणें केल्ली, चेड्याक कोणें दाखयल्लें, चेडवाक कोणें दाखयल्लें म्हूण सांगून हू इज द मॅच मेकर म्हूण सांगून थोड्या फावटी आमी सांगचें आसता ताच्या फ्रेंडान आणे ताणे मामान मामाच्या पुतान आकयच्या पुतान आनी पूण सांगून. पूण आज मोरयेचे तुम्ही दृश्टांत वा तिची देख घेता जाल्यार भगवन कुटुंबाची ती देवाच्या योजनाक खालती मान घालता. देवाच्या योजना प्रकार म्हज्या जिणेंत जाते आसा म्हूण सांगून देखून तुमकां सैरीक केल्ली कोणी मनशान न्हय, ती जावन आसा देवान. देवाचे योजन तुम्ही ह्या संवसारांत सांगाता येवचे, मोग वांटून घेवचे, लग्न जिवीत जिवचे आनी कुटुंब बांदचे. जर तर तुम्ही देवाच्या योजना प्रकार आसात, देवान आमकां लागीं हाडला आनी देवाचो तुम्ही मोग करतात, तुम्ही भावार्थी मनशां देवाच्या योजनाक तुम्ही आड वचनात जाल्यार 99% काम काजरी जिवीत तुमचें जाल्ल्या लेकार. देवान सैरीक तुमची केल्ली तुम्ही भावार्थी मनीस देखून मोरये बरी देवाचें योजन म्हज्या जिणेंत जारी जाते आसा म्हूण सांगल्यार 99% तुमचें काम जाल्ल्या बरी. देखून हे जावन आसा देवाचें योजन तुमकां दिल्लें म्हूण सांगून पयले सुवातेर तुमी मानून घेयात. दुसऱ्यान मोरी कितें करता? उपकारी मोन दाखयता. म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवी गाता म्हूण सांगून ती सांगता आनी स्तुती गायन गायता. तुमच्या जिवितांत जायतें बरें जालां, बरें जाते आसा. जायते फावटी आमी दुर्सतांव तशें अशें म्हूण सांगून पूण सदांच उपकारी मनाचे जाया. कित्याक जायतीं जाणां आसात तांकां बेसाचे देणे लाभोवंक ना, काजारी बेसाचे भुरग्यांचे कुटुंबाचे आनी जायते देणे तांकां लाभोवंक ना. पूण तुमकां लाभलां, कितें तुमचे लागीं दिलां, तुमचे लागीं आसा, सदांच उपकारी मनाची तुमी जाया. आनी तिसऱ्यान आमकां हर एकल्या कळीत आसा आमच्या हर एकल्याची कुटुंब मागण्याची. जर तर तुमची पाळां तुमी पळयत जाल्यार तुमच्या मालगड्यांनी आवयन बापायन आजयेन सगळ्यांनी तांणी आस्तीचेर दौलतेचेर आनी व्हड संगतीचेर बरो वचोन कुटुंब बांदून हाडलें न्हय. बघा ल्हान मागणें तांणी केल्लें, भावार्थ तांणी दवरलो, इगर्जेक तांणी केल्लें आनी ताचेर तांणी बरवसो दवरलो आनी तुमच्या आवयक बापायक तांणी व्हड केल्लें. देखून असलो भावार्थ बरवसो आनी मागणें तुमच्या घरांत ती आसूं दी. कालच्या दिसा जर तर तुमी मिसा गेल्या जाल्यार किर्तन तुमी आयकलें. खंयचें कीर्तन? खंयचें कीर्तन कालचें? म्हाका तोड आसना. कोण आयकता गे? कोण आयकता गे? मिसा गेल्ल्या आनी मिसा वचना हांव तेकलो गेलो. कालचें कीर्तन खंयचें? वॉट्सॅपाचेर आसा, म्हज्या कडेन आसा. हा करेक्ट. तुज्या घरान रावतात ते मोनीस कितले बागी. न्ही गे, तुज्या घरान रावता ते मनीस कोण? विगारगी आनी हांगा इगर्जीन रावता बोटलेरगी और गवळी बापगी ह्या जागी ना. तुज्या घरान रावता ते मनीस बागी. हें देवाचें घर न्ही. देवाचें घर आमी केल्लें. आमी देवाचें घर बांदूंक साथ दिना. देव सर पदवेदार आनी जाणार ताका ताचेंच व्हडलें प्लॅन आसा. ताचें घर व्हडलें. ताणें हो स्वर्ग आनी संवसार रचला. सगळे संवसार रचता ताचें घर. तुज्या घरान रावतात ती मनीस कितले बागी म्हळ्यार तसो अर्थ कालें म्हूण सांगल्यार
आमी जर तर हांगा आसो आमी मार्केटींत आसो खंय आसो सिमीत आनी खंय आसो जर तर तुजें घर हें देव हांगासर आसा हांगासर हजर आसा देवाचें हजरपण जर तर आमी भोगतात जाल्यार आमी सक्कळी सुभागी जावन आसा देखून तुज्या घरान रावतात ते मनीस कितले बागी म्हूण सांगल्यार केदाळा आमी देवाचें हजरपण आमी भोगता तें आमी भोगून काण घेता आनी वी फील द प्रेजन्स ऑफ गॉड एवरीवेर तें जावन आसा थंय देवाचें घर आमी स्थापीत करता हें करूंक तुमी प्रयत्न करूंक जाय आनी तशेंच आनी एक शिस्त आमच्या जिणेंत वो मुख्य खाजरी जिवितांत आज आमचे लागीं सक्कळी आसा कालय गेल्यार जाता देखून जाणारेन सांगिल्लें आमी आयकलां नथींग इज एवर एचिव्ड विदाउट डिसिप्लीन म्हणून सागून देखून तुमच्या जिवितांत खाजरी जिवितांत एक शिस्त जाय कितें आमी तुमी करूंक वेतात कितें तुमी करूंक वचनात तें सगळें तुमकां कळीत आसूंक जाय जावं दी मिडिया जावं दी आनी कितें वापर करचें तें सगळी शिस्तीन तुमी करूंक तें आसा आजकाल जायतीं कुटुंबां आमी पळयता वाटेर पडले आमी पळयता डिस्कनेक्ट जाल्लीं कम्युनिकेशन जायतें आसा इन्फॉर्मेशन जायतें आसा आमकां जायतें धाडटात जायते वाचूंक गेल्यार सकाळीं जावं सांजे म्हणसर कितले मॅसेजी आसात आमी वाचूंक आमी वचना इन्फॉर्मेशन आसा पूण इन्स्पिरेशन काण घेतले कोणीय नात देर इज लॉट ऑफ इन्फॉर्मेशन बट देर इज नो इन्स्पिरेशन देखून आमी सगळी डिस्कनेक्ट एकलो सांगता वी आर कनेक्टेड ऑनलायन बट वी आर डिस्कनेक्टेड एट द डिनर टेबल म्हण सांगून आतां कोणाडे विचारल्यार तो खंय आसा आत्तां हांव ताचे कडेन उलयलो ऑनलायनीचेर तो थंय आसा कॅनडा ऑर न्यूयॉर्कांत तो आत्तां मिसाक वचून आयलो मात्र ताच्या घरा वचून गेल्या तुजी बायल खंय गेल्या म्हळ्यार ताका म्हाका गोतून आत्तां भायर गेल्ले मार्केट येता म्हणून गेल्ले अशें तशें म्हूण सांगून जायती सांगची जायती जबाब आमच्या लागीं ती मेळटा देखून वी आर कनेक्टेड समवेर एल्स बट डिस्कनेक्टेड एट होम देखून डिस्कनेक्टेड आमी कुटुंबांत जाल्यार खंडी जावन काजरी जिवीत कश्टांचें तें जाता देखून आमी सदांच कम्युनिकेशन तें सडीत आसूंक जाय आनी ताचें की चड करना कितलेंय सांगूंक हांवें वशीत पूण हो सक्रामेंत मोगाचो सक्रामेंत आमी वाचपाय थिंच वाचली जो आमच्या पयल्या पत्रांतलें वाचप आमी मोग करुया एकामेकाचो मोग करुया म्हण सांगून आमी वाचले आनी सुवार्थेन ती वाचले आनी तुमचो संतोश भरपूर जावंक शकता हांव तुमच्या लागीं उलयलां आनी हांवें तुमचो मोग केला म्हण सांगून जेजूस आमकां सांगता जायते फावटी काजाराची दोतोन करतना थोड्या फावटी विचारचें आसता तूं तुज्या पार्टनराक कितें करता हांव तसो मोग करता तूं काल अपेक्षीत मोग करता म्हण सांगून कोणाच्या तोंडांतलें हांव शर्त रहीत मोग करता आय लव हर ऑर हिम अनकंडिशनली म्हण सांगून कोणाचे तोंडांत जावन येना आनी अशें जायते फावटी आमची मिस्टेक्स घडता थोड्या फावटी अशें जाल्यार मात्र हांव मोग करता तशें जाल्यार मात्र हांव मोग करता अशें आसता देखून मोग जावन आसा तो खाली मोग न्हय देवान जेजू क्रिस्तान तो केलो आमी पातकी जाल्यार ताणें शर्त रहीत ताणें आमचो मोग केलो आतांय तो मोग करता देखून असलो तो शर्त रहीत मोग आमी करता आतां केदाळाय कितें जावचें प्रॉब्लेम कितें काजाराचें मुख्य लक्षणां आसात युनिटी एकवट आनी शाश्वतपण इनडिजॉल्युबिलिटी आनी ताका मार बसतना थंयसर कितें वयर सकयल जाता आनी त्या वेळारच आमी शर्त रहीत मोग करूंक जाय बरें आसतना केदाळी मोग करतात सक्कळी सोमा आसतना सक्कळी मोग करतात पूण वयर सकयल जाता आसतना आनी कितें इल्लीशी गडबड जाता आसतना त्या दाळा मुखार येवंक जाय तुमी हांव आसां बीस साहेबान सांगिल्ल्या बरी भिये नाका तुजें तें कितें सूख वा तुजी अस्कत गाय म्हजीच अस्कत गाय जर तर वशिनान आनिशाक सांगलें जाल्यार भिये नाका तूंय मनीस हांवूय मनीस अशें घडटा देखून
भियेनाका हांव तुजे सांगाता आसा आमी सम करया म्हूण सांगलें जाल्यार तो जावन आसा शर्त रहीत मोग जावन आसा. हे मोग म्हणटा आसतना एक वड आसता अखेर करचे पयलें एका गांवांत 2 डियर आसले जिंके म्हणटात. ही डियर आनी शी डियर दोगांय बारी मोगाचे ही जिंके एक दादलो आनी एक बायल सदांय सांगातात येचे सदांय सांगातात काम करचे सांगातात जेवचे सांगातात पियेवचे सांगातात नाचचे सकड. आनी पूण दुरादर्शवशात तांच्या गांवांत त्या वर्सा दुकोळ पडलो. खावंक ना जेवंक ना पियेवंक ना वोत सकडी करपून ते गेला. आनी पूण ती सांगातात आसली हेणें तेणें दवंक ना. पूण एक दीस अशें जालें की आयताराच्या दिसा सूर्य वयरतान उदेला आनी किरणां अशीं आसात इतले कर्कटे वत सकळांनी करपालां तांबडें तांबडें तें जालां. आनी ही सांगातात आसात हांव खाण सोदूंक येता तूं उदक सोदूंक अशें म्हणटात. पूण त्या डिसायड केलें जर तर आमी सांगातात गेले जाल्यार आज आमकां खाण मेळचें ना पियोंक मेळचें ना उदक आमकां मेळचें ना. देखून आज आमी एकामेकाक सोडून एक करया आमी आमचें खाण सोदून दुसऱ्या वाटेन या. जर तर म्हाका येणें इल्लें पियोंक उदक मेळ्ळें जाल्यार थोड्यांत त्या राणाच्या मदें हांव तुका आपयतां. आनी जर व्हंकल म्हणटा शी डियर म्हणटा हांव तुका आपयतां आनी आमी बॉब मारल्यार खंडी जावन ह्या राणांत आयकता आमी दोगांय ओट्टूक मेळोन उदक पिया. हांव तुका आपयतां खाण मेळ्ळ्यार जावं दी कितेंय मेळ्ळ्यार जावं. आनी अशें ती बायसर गेली 2 वाटेन. आनी येता आसतना दादलो येता आसतना तो फास्ट गेलो आनी एका राणांत मदें ती एक धाकटें तोळें आशिल्लें तोळ्यांत सकड उदक घार जावन गेलां. मदें इल्लेशें एक 2 चेंबू 2 कळशे उदक तें आसा उदक ताका मेळ्ळें. आनी भोव संतोशान भरलो उदक म्हाका मेळ्ळें म्हज्या व्हंकलेक म्हज्या बायलेक त्या शी डियराक हांवें आपूण आनी ताका एक संतुश्ट करयत म्हूण बोब मारली ताणें उडकणां घालून गेलो ताका शी डियराक आपूण न्हयलो. हांवें उदक सोदून काडलें आतां आमी उदक पिवंक जाय म्हूण सांगून. आनी त्या दाळा व्हंकल ती आयली आनी म्हणली ओह तुवें उदक सोदून काडलें तुवें फास्ट सोदून काडलें तुवें पियेचें. आनी ती व्हंकल म्हणटा तुवें पियेचें. ओ म्हणटा ना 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 तूं इल्लीशी अस्कत लेडीज फर्स्ट तुवें पियेचें उदक. ना ना तूं उदक पयलें पिये तुवें पियेल्यार आनीकी तूं मुखार वेतलोय आनीकी सोदून काडल्यार म्हाका परत उदक मेळटा तूं इल्लें पियोवन परतून मुखार वच अशें म्हणून. ताका ती दोगांय म्हणाली आमी इतल्या वर्सां अशें एक झगडूंक उत्तना हांव तूं म्हूण सांगून झगडूंक उत्तना काल्याक आमी आतां लास्ट मिनीट ह्या उदका खातीर आमी झगडचें तूं पयलें हांव पयलें म्हूण. आमी एक आयडिया करया आमी सांगातात केदाळ केल्लें देखून आमी सांगातात उदक आमी पियेया म्हणाली. आमी दोगांय वट्टूक आमची सोंड्यो आमच्यो तकल्यो उदकान बुडोवया म्हूण सांगून ती म्हणाली. आनी उदक पियोंक ताणें सुरू केलें तकली ताणें उदकान बुडयली. आनी दादलो तकली उदकान बुडयता आनी दोळ्यान हळू पळयता उदक खाली जायना. व्हंकली पळयता उदक थोंडी धरल्या उदक खाली जायना. तोय पियेना वय पियेना. म्हणजे दादलो चिंता हांवें पियेल्यार म्हजे येदे व्हडल्या तोंडांत इल्लेशें उदक वडल्यार भरकुकन सकयल भितर येतलें ताका मेळचें ना. व्हंकली चिंता ताका तें मेळचें ना हांवें पियेल्यार म्हूण सांगून. आनी अशें ती एकामेकाक पियोवन दीत तो पियोवन दी ही पियोवन दी तातूंत ती दादोसकाय भोगतात. आनी मोग जावन आसा असोच पेल्या खातीर तो आसचो आनी पेल्या विशांत आनी एकल्या विशांत तो चिंतचो शर्त रहीत तो मोग जावन आसा. देखून तुमकां असल्या जिविताक आपयलां तुमचे खातीर मात चिंतूंक न्हय आज सावन आनिशा खातीर आनी आज सावन होशिना खातीर चिंतचो वो शर्त रहीत मोग. आज हें देणें तुमकां अपरिमीत मोगाचें देणें तुमकां लाभलां. सर्वेस्पर देव तुमकां लागीं हाडलो तुमच्या मदें मोग तो घाल्लो सदांच तुमचो मोग तो वाडोवन दी शर्त रहीत करून दी. आनी दीस वेता आसतना ह्या मोगाचो गूण अर्थ तुमकां समजून दी. कुटुंब जिवीत मोगाचें जिवीत तुमचें जावन दी. आमेन. मोगाच्या इश्टानो पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मरून तिरकरच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. आज पवित्र स्नानान
ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेकाक मरा पर्यंत विस्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर कायदे सगळे पाळूंक ह्या करीत संस्कारांत तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारतां. अनीश आनी ऑझिन कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यांत. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेका मनांत लेखूंक तुमी तयार आसात. हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजीर तुमची काबलात उसारा. हांव अनीश तुका ओशीन म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वास रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव ओशीन तुका अनीश म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडीन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मानान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे हुजीर एकामेकाक दिला ते कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान थीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादांनी तो भरूं. जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नये. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विस्वासपणाची खुणां म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. सर्वेस्पर तांचेर आपलो आशिर्वाद तो घालूं. ओशीन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणां म्हणून ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. अनीश म्हज्या मोगाचे आनी विश्वासपणाची खुणां म्हणून ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. बावडतेचें प्रार्थन. मोगाळ भावा भयणीनो, पवित्र सभेचेर आनी आख्या संवसाराचेर आनी एके करीत भशेन आज ह्या पवित्र लग्नाच्या संस्कारांत एकठांय जाल्यांत अनीश आनी ऑझिन ह्या आमच्या भावा भयणीचेर आपलो आशिर्वाद राशीन वतू म्हणून सर्वेस्पराक आमी प्रार्थन आमची उबारुया. पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी लग्नाच्या साक्रामेंताचें महत्व तांच्या देवपूजेक शिकून बरी आनी आदर्श कुटुंबां बांदून हाडूंक प्रेरण दिशेन तांकां आदार दी म्हूण मागता. जबाब आयक आमचे प्रार्थन येसुम्या. आयक आमचे प्रार्थन येसुम्या. आयच्या दिसा लग्न सभेस जोडिल्ल्या अनीश आनी ओशीन ह्या जोडयाचेर तुजी विस्नार बेसांवां वत आनी तांचे लग्ना जिवीत सुफोळ कर म्हूण मागता. आयक आमचे प्रार्थन येसुम्या. लग्न सभेस जोडूंक तयाराय करच्या सर जड्यांक जबाबदारीचे कुटुंब बांदून हाडूंक आनी बरी समाज रुपीत करूंक फावो ती समजणी दी म्हूण मागता. आयक आमचे प्रार्थन येसुम्या. आमच्या हर एकल्याच्या कुटुंबाचेर तुझे आशीर्वाद घाल म्हूण मागता. आयक आमचे प्रार्थन येसुम्या. सर्व क्रिस्तांव कुटुंबां बाबाटाची मागण्याची आनी निस्वार्थी सेवेची परजलीक देख जायशी कर म्हूण मागता.
आयकमचे प्रार्थन येसुम्या सस्नच्या आनी सर पदवेदारा देवा हीं तुजीं भुरगीं आनीस आनी ऑझन तुज्या आदारार पातयेवन पवित्र लग्नांत ते एकवट जाल्यांत तांचेर तुजे दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या कृपेन तूं तांकां पाव आनी आदार दी तांणी मोगान वाडोवंक आनी बराबर ह्या जिविताच्या अडकळींचेर जैत व्हरूंक सरकार सस्तेच्या संतोशान सगळीं आमी एकठांय जायसर त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मोरेपात आमेन. समर्पिता तुझ्या उदारपणात तुवें दिली मनशा वावरान केल्ली ही काणी उपकारी मोनान तुका समर्पिता जिवीत दिवच्या कारणान तुझी बदल म्हूण मागता तू स्वीकार कर आमचो वावरांची गोपाल तुझ्या क्रिस्ता कुडी रक्ता आमकां रूपांतर कर क्रिस्ता सारके जिवी निरूपित घे बापा दयेन तू स्वीकार कर आमचो वावरांचे गोपान तुझ्या दोगो क्रिस्ता कुडी रक्ता रूपांतर कर क्रिस्ता सारके जिवी आमचे निरूपित कर उन्या वैनान क्रिस्त्राया आपणाक समर्पिलो कालवार दोंगरार क्रिस्तान कुसार मोरोन आपणाक बापा हाती ओपून दिलो क्रिस्ता परी आमकां सोडून प्रेरण लाभय पेल्या पासोची मोरूंक आमकां शिकय तुझ्या दोगो क्रिस्ता कुडी रक्ता आमकां रूपांतर कर क्रिस्ता सारके जिवी आमचे निरूपित कर म्हज्या भावा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जाव म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेके पयसुरीच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून दिव प्रितीच्या बापा संतोष बरीत काळजान आमी तुका वप्ताव तूं देणी दयाळपणीन मानून घे लग्न संस्कारांत तुवें आमच्या बाबाक आनी भयणीक एकवटायलाय तर तूं तांचो खरो बापूय देखून तूंच तांकां सदां एकवटली मैपसान सांबाळ या आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवे
सर्वेस्पर तुमची सोवे असो. तुमची सवय असो. आमची काळजां उबारुया. आम्ही ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासूया. वैश्य आम्ही करू फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारान सस्नच्या देवा सोर काळी आनी सोर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या देवपणाक देव सैमांत जेजू सवे मनशाक तुवें वांटो दिवंक येवजिलें आनी तांकां करूंक जेजू संगाती तुज्या महिमेची दायज सर्गी देखून जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं एक नवो करार तुज्या परजेस लागीं स्थापलोय. ताकच्याक कळाकळी उतरां वरती येवजण ह्या तुज्या मोगाची त्याच तुज्या उत्तम देण्याची दादल्या बायलेच्या लग्न संस्कारांत सुपळ खुणां तुवें आमकां दवरली. असो लग्न संस्कारा वरवीं तुजे येवजणेचो आमकां उडास येता आनी तुज्या उदार देण्याची काळजांत आशा वाडटा. देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती तुज्या मोगाचे किर्तन निरंतरी एकाच ताळ्यान आमी गायता. दरबाराचो सर्वेस्पर सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय. ओ सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय. ओ सर्गी तुका जय. ओ सर्गी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तुमच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सुसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परेन जेवण जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या सुसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी साश्टी कर्राचे रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस मनशां पसत तें वारावतलें. हे म्हज्या उडासाक करात. बावर्ताचो गोट पर गाठुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही सवारता. तुझे पुनर्जीवन परगटा. तुझे
तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आम्ही अत्रेता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडार रगसुतिला आम सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवी सवेचो उडास करे आनी फ्रांसीस आमच्या बगेवन बापा, पीटर पौल आमच्या गवळी बापा आनी सगळी याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरोसो दवरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतेन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पजळेत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकार मुरये देवाचे माये सांगाती बगेवन जुजे तुजो पती बगेवन धर्मदूत आनी सर काळी तुका मांडवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडंदराची आज्ञा मनांत दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन देर घेवन म्हणुया. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सदांच जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो त्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां तारणेक पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. अनिश आनी अजून दया कर दिंडी गेला. लग्ना बेसांत भितर सरूंक वेदिशी आयल्यांत या न्हवऱ्याक आनी व्हंकलेक जेजूच्या कुडी रक्तान पसून सदां एकवटलीं दवर म्हूण सर्वेस्परा आमच्या बापा लागीं आतां मागुया. पवित्र बापा, मनशाक तुज्या सारकेचो रस्ताना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचली. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शांती पावोवचें म्हूण तुवें थारायलें. देवा, तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुज्या फर्जे कडेन केल्ल्या खऱ्याचो रूपकार पोती पुतणीच्या मोगांत दाखोवन दिलोय आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतस तोच भावार्थाचो लग्न संबंद जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्न संबंदाचो रूपकार जावन सो म्हूण तुवें थारायलें. तर अनिश आनी अजून ह्या तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता. बापा, लग्न संवसाराच्या संबंदांत आज तीं भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी तीं एकामेकाक दिवं आनी एकामेकाची आनी एका काळजाची जावन थंच तांचे मदें आसाय म्हूण तीं एकामेकाक दाखोव. आपूण बांदून हाडटात तें कुटुंब मिनतेन ती सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानाच्या शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्या बळांक ल्हान व्हड करूंक तुज्या सगळींच्या कुटुंबाचे सांदे जावंक ती तांकां तयार करूं. या तुजे दुवे ओजिनीचेर तुज्या शुभाम देणान बरो पोतिणीचे आनी आवयचे कायदे पाळूंक आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाचे उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी
ते सोबोव ह्या तुज्या पुता अनिश ताचेर तुजो सगळ्यांचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पोती आनी तो जावं आनी खरो बापूय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं. मोगाळ बापा, तुज्या मुखार लग्न जावन ह्या संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुजी भुरगीं अत्रेकतात. तशेंच ती एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकवटांत वांटो घेवंक फावो. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दमदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येताय आनी राजवट चलयताय सस्तेच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचेय सवे आसो. तुमची सवे आसो. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जिवनाक आपयली आमी सर सुभागी. सोम्या, तुवें बुद्धी भितरवचे म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. एक दीस तुज्या आंगणान सारसो हजारो हेर दिसा प्रास व्हरतो. निर्भागी नसत्या संगी रावचो. संतोष म्हजो तुज्या घरा गावचो. म्हजो आत्मो अत्रेता तुका मेळो लालिता. ही म्हजी खूण म्हजे काळीज तुका भोगूंक आशेता. म्हजो आत्मो अत्रेता तुका मेळो लालिता. ही म्हजी खूण म्हजी काळीज तुका भोगूंक आशेता. तुज्या वेदी लागीं देवा गिरबुजांगले गुण मेळटा भिडा. जो कोण तुज्या घरा सदा रावता मानता तुका ताची सेवा. म्हजो आत्मो अत्रेता तुका मेळो लालिता. ही म्हजी खूण म्हजी काळीज तुका भोगूंक आशेता. म्हजो आत्मो अत्रेता तुका मेळो लालिता. ही म्हजी खूण म्हजी काळीज तुका भोगूंक आशेता. जी कोण देवाक सोदून वेता सियोनाक ताका देखूंक पावता. प्रामाणीक मनान जी कोण चलता ताची काकूळ दयाळाय जोडटा. म्हजो अत्रेता तुका मेळो लालिता. ही म्हजी खूण म्हजी काळीज तुका भोगूंक
आशेता म्हजो आत्मो आद्रेता तुका मेळो लालेता ही म्हजी म्हजी गाडी तुका भोगोंक आशेता सुखान दुखान पिडेन भलायकेन रावता विश्वासी सोम्या आमी राकाम सोबान शेवट पोरयान लालीव मागता भुरगीं तुजी विश्वास पोवनान वाळो मोगाची घरांत आमच्या सोम्या सदांच निवास कर मोगान आमकां बर वाळो कुर्बे जियेव समर्पण दयान आमकां बर जिणे तरवार कष्टान वाराचे वादाळ येताना मोगा सोवाय लग्नाची विटा तुझे संगी सोम्या किदीन सोमसोना विश्वास पोवनात वाळो मोगाची घरांत आमच्या सोम्या सदांच निवास कर मोगान आमकां बर वाळो कुर्बे जियेव समर्पण दयान आमकां बर कुटाम आमी बांच्या कुर्बे तुजे फुडें सरता भुरग्यां बाळांच्या बेण्यान सोबच्या सोम्या दयेन दी तुजे बेसांव विश्वास पोवनात वाळो मोगाची घरांत आमच्या सोम्या सदांच निवास कर मोगान आमकां बर वाळो कुर्बे जियेव समर्पण दयान आमकां बर विश्वास पोवनात वाळो मोगाची घरांत आमच्या सोम्या सदांच निवास कर मोगान आमकां बर वाळो कुर्बे जियेव समर्पण दयान आमकां बर प्रार्थुया सर्गींच्या बापा अनीश आनी ऑझेन तुज्या पुता दिवेच्या लग्ना दिसा संतोषान तुज्या जेवणांत आमी वांटो घेतला ह्या दोनाय देण्या पसत तुका आमी दिन वसताव विश्वासान आमी तुज्या लागीं मागताव लग्न संवसारांत एक जाल्लीं ही आमची भाव भयण सदां तुका एकवटली रावो आनी आपल्या लग्न बसांतल्यान तुजें नांव आनी तुजो मोग मनशाक कळीत करूं जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं अनीश आनी ओसीन हांचे लग्नाचे मिसाचें बलिदान पेटोवन रेस्पेर केल्लो अदीक मानादीक दोतोर बर्नार्ड मोरोस मैसूरचो गवळी बाब हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तशेंच प्रवचन दिल्ल्या फादर एडविन पिंटो सहा भेटवणी केल्ल्या फादर फ्रेडरिक ब्रॅक्स फादर ग्रेशन हलवारीस हांकांय देव बरें करूं म्हणटा सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सर्पदिवदार देव
बाप आपल्या संतोषान तुमकां बरो आनी तुमची भुरगीं बाळां तुमचें इनाम जावंक निर्मू. आमेन. देवाचो एकलोच पूत सुखांत तशें दुखांत तुमची काकूट करूं आनी तुमकां आदार दिवं. आमेन. देवाचो पवित्र आत्मो तुमची काळजां आपल्या प्रितीमोगान सदांच बरोवं. आमेन. आनी हांगा एकट्यान जाल्ल्या तुम्हा समेस्तांचेर सर्पदिदार देव बाप आनी पोत आनी पवित्र आत्मो ताचो आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Swardomnoso, Natya ani Sriye modlo, Sangatanso, Devan fawo gelo, Ekamekam tani dimso, Sairik salo, Tanche mode zalo, Akir paryantani parso. लग्ना संस्कार पविस बिंदिलो कृपेन तांकां सदां भरसो. देवान जोडला ते मनशान मोडूंक जायना. लग्ना बेसान ओ एकवट मोरा बऱ्या. जोडला ते मनशान मोडूंक जायना. लग्ना बेसान ओ एकवट मोरा बऱ्या. मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मोरी आशीर्वाद बगीन रुसचे कृपेने वारांका आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नामे. आमेन. आलतारी मुखार रावून बोटाक तुझ्या मोदी घालून जिवितान पती जाऊन तीस आयसो आयलो देव. एक जाली काळजा खुशी जाली मना दोगांयची आज आमची. चिंतनांतली चिंतलेली स्वप्नांतली स्वप्नेली लग्ना बेसान फिर जाली. I wanna do what you want to. We can leave and run away someday, someday.